भौशीक सुरक्षेविषयी हुस्को दाखोवन थळाव्यांनी दिवचल छत्रपती शिवाजी सर्कलाकडेन आशिल्ल्या सिग्नलांची योग्य देखरेख करपाची वा बदलपाची मागणी केल्या। ही सिग्नलां अदीमदीं चलनात, देखून अपघातांचो भय निर्माण जाला। पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट। दिवचलचे शिवाजी सर्कल एक मेन सर्कल दिवचलचे आणि ह्या रस्त्यांचेर मोठ्या प्रमाणात येरादारी जाता आणि लागीं स्कूल आसल्या कारणान हांगासर कन्फ्युजनूय खूब वाडटा। ताका लागून 1.5 वर्सां पयलीं हांगासर सिग्नल घातिल्ले, पूण सद्या जी सिग्नलांची परिस्थिती आसा ती सामकी बिकट जाल्लेली आसा। एक तर तेजे थोडे पार्ट्स जे आसा ते चलना, तशेंच थोडेच चलता, त्या खातीर कन्फ्युजन परत एकदां हांगा क्रिएट जाल्लेलें आसा। आतां लोकांची मागणी जायत आसा की एक तर ते सिग्नल मेंटेन करचे, नाजाल्यार बदलचे तरी, पूण तशें ना जाल्ल्या कारणान हांगासर लोकांक सारके रातचे तेजो त्रास मोठ्या प्रमाणात जाता, कित्याक थोड्यो लायटी पेट्टा त्या सिग्नलाच्यो, थोड्यो पेटना। आतां अशें कळ्ळां की हांगासर जे सिग्नल आहा तेजे नंबर्स जे पडटात ते सामके बंद जाल्लेले आसा। हेका लागूनय कन्फ्युजन हांगा वाडलेलें आसा आनी परत एकदां हांगासर मोठ्या प्रमाणात एक्सिडेंट जावपाची शक्यता आसा। जे कन्फ्युजन सद्या वाडटा ते कमी करपा खातीर ऑथॉरिटी जे आहा तेंच्यांनी हे सिरियसली घेवन हांगा बेगींतल्या बेगीन नवीन सर्कल सिग्नल जे आसा ते बसोवपाक जाय, अशी मागणी लोकांची जायत आसा। सिग्नल आहा तेंचो मेंटेनन्स जायना, ती बदलूंक जाय आनी नवीन काही एक जाता ती नंबरूच दिसना जाय आनी लोकांक कन्फ्यूज जाता, एक्सिडेंट जावं शकता। ती सिग्नलां बदलपाची अत्यंत गरज आसा। आनी हो जंक्शन जो आसा तो कसो कितें आसा तुमकां दिसता? जंक्शन हो तसो डेंजरस आसा, पूण जर ती सिग्नलां घातलेले खंय तरी काळो बसता। न्ही हांगा ही आतां वर्सां वयर जाली, आतां 1 वर्स जावन गेले। 1.5 वर्स ते 2 वर्स 1 वर्स वयर जालें न्ही हांगा तुमकां दुसरी येवपा जाय अशें दिसता, बरी सिग्नलां घालपाक। हांगा कन्फ्युजन वाडटा ह्या सिग्नलाचेर। हय, कन्फ्युजन म्हणजे कळना कोण खंयसून येता, कितें जाता आनी आंकड्यांची सारकी गडबड आसल्या कारणान कितें जावं शकता। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।